जे जर तर त्या पेरंट्सा कडेन बाकी सगळे फीज आनी हें भरपाक नाका शेवट जाता, प्लस तूं ताका बँक गॅरंटी दिवपाक लायता आनी तो बँक गॅरंटी दिली ना जाल्यार तुगेलें तें एडमिशन कॅन्सल जाता. एक म्हणजे हायर स्टडी करपाक जो वयता ताका एक म्हणजे गव्हर्मेंट बॉन्ड घेता, बरें आसा, पूण तूं बँक गॅरंटी मागता आनी तेजे तुमी टेबल केल्लें आसा 5 लाख, 7 लाख, 10 लाख ह्या सारकें. म्हणजे एक सामान्याचो भुरगो जो शिकपाक सोदता हायर स्टडीज ताका तुमी आडोवपाक सोदतात. सो हो सरकार हो श्रीमंताचो सरकार आनी फक्त पयशेकारूच हेजे मुखार MBBSाचें एडमिशन, डेंटलाचें एडमिशन घेवपाक शकतले. जेजे कडेन पयशे ना तो भुरगो उरलो तेजे बापायन त्रास काडपाचे की गरिबांक तेणी आनी वयर सरप ना. मेडिकल म्हणटा तें तुमचें न्ही म्हणटा तें पयशेकारांचें फिल्ड, फक्त पयशेकारांनी मेडिकल करचें, गरिबान करचें न्ही. हो सारको गव्हर्मेंटाचो स्टँड क्लियर आसा, म्हणून नाल्यार सरकारान ह्या तरेची असली अटी घालतात. फॉर्मेलिनाचेर खंय सरकार सिरियस ना. जे फातोडेचे आमदार बाब विजय सरदेसाय हाणें ती मागणी मान्य केली आनी सांगलें की इमिजिएटली आमी इवा फेर्नांडीसा कडेन फूल चार्ज मडगांव मार्केटात दितलो म्हणून. आतां ते स्टेटमेंट करून जवळ जवळ 7 म्हयने जाले, परत सिजन स्टार्ट जालो आनी आजुनूय थंय ते अजून कांयच ना. तेणी एक सर्कुलर काडला आनी त्या सर्कुलरूच सांगता की हो किट ते यूज करतले म्हणून, CIFT kit ते यूज करतले पूण तेंचो स्वताचो सर्कुलर सांगता, जे FDAच्या डायरेक्टरान सर्कुलर काडला तो. म्हणजे म्हाका हितून दिसता की सरकार आजुनूय ह्या हितून सिरियस ना. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी.